पयले वासप सांत पावलान कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप। ह्या पासोत तुमची खबर आमी आयकल्ली तवळतावन तुमचे खातीर आमी कळनासतना मागताव। संपूर्ण आत्मीक जाणवायेन आनी अंतरदृष्टीन देवाची खुशी तुमकां कळीत जावं म्हणून देवा लागीं आमचें प्रार्थन। अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जातली आनी सर्व तरांनी ताका मानवतली। देवाचे गूंड जाणवाये मरिफात सर्व तराच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुमी वाडतल्यात। ताचे महिमे भरीत सक्तेन सर तरांनी तुमी बळवंत जावन येतल्यात आनी कश्टां मदें उल्लास भरीत दीग सुस्निकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणें तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात। ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली गांड आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडन पायल्यान त्यास ताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सडवण म्हणजे पातकांचे बोक्सणें। देवाचें उतर हे कीर्तन। सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केल्या, राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्यायनीत उगडापी केल्या। इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताच्या मोगाचो आनी विश्वासपणाचो उगडास केला। पृथ्वीच्या कोणशा कोणशांनी आमच्या देवाची सडवण देखली। इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताच्या मोगाचो आनी विश्वासपणाचो उगडास केला। पृथ्वीच्या कोणशा कोणशांनी आमच्या देवाची सडवण देखली। पृथ्वीच्या सर देशनो सर्वेस्पराक जयकार करा। संतोसान गीतां गया, उल्लासान स्तुती करा। किन्नारी वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा। किन्नारेच्या आनी वाजंत्राच्या नादान ताची स्तुती करा। तुतुर्यो आनी कोंब वाजोवन सर्वेस्परा राया मुखार जयकार करा। सां लुका प्रमाणे सुवार्ता। एक दीस गनेसरेत सरोवराचे तडी सरशीं जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकोवचे खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडातालो। तवळ सरोवराच्या तडीक लागलेल्यो दोनी ताणें पळयल्यो। पागी दोणींतले देवन आपली जाळां धुताले। तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमावची दोण तडी तावन तिकेशे मुखार सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगलें। उपरांत बसून दोणीर तावनच तो लोकांक शिकोवण दिवंक लागलो। ताणें उलोवन जतास सिमावंक सांगलें, दोन गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया। तवळ सिमाव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना, तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयतां। जाळां उडयल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक संपडली आनी जाळां पिंजूंक जाली। तवळ दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणा कुमो करीशे तांकां हात भाशेन ताणें आपयले। ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोनी दोणींनी ताणी मासली भरली इतली की दोनी दोणी बुडोंक जाल्यो। हें पळोवन सिमाव पेत्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस। ताणी धरल्ले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विचमीस जाले। तेच परी सिमावचे वांटेली जावन आसले जेबेदेवाचे पूत जाकूब आनी जुवावी विचमीस जाले। तवळ जेजू सिमावंक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडा
तुमन शाक पाकतलोय। दोनी तडीक हाडतास सकट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले। देवाचे उतर हे